कितें म्हाका दिसता अशें की ड्रग माफिया सारकें केलां की ताणें पुलिसाकूच एडिक्ट केलें. सो जे पुलीस एडिक्ट जाता तेच तांकां ट्रॅफिकिंगाक हेल्प करता. सो नॅर्को ट्रॅफिकिंग बंद जातलें गोंयचे पुलिसे खातीर शक्यता गोंयचे पुलिसूच एडमीट करता. एक कॉप मारतालो हवालदार तें कांय नवें न्ही, तें आमी पयलींच्यान पळयलां. मातसो एक कुरकुरीत हवालदार तें आमी आयकलें ना. हे आतां ड्रग एडिक्ट पुलीस ड्रग एडिक्ट जावंक शकता हे पुलिसूच सांगता. आनी हे सर्क्युलर एसेंब्लीच्या टायमार येता. हे म्हाका आय फायंड दीस टू बी व्हेरी व्हेरी ऑड. कितें तरी हातून दुसरी गेम आहा जाल्यार हांव इश्यू मेळटा तें आज भायर येतना वेंग मारचो ना तें म्हाका खूब आहा, खूब इश्यूज आहा. फक्त रोड शोज आनी प्रमोशन होच एक प्रश्न खूब आहा. टुरिजम इज द मेन स्टे ऑफ अवर इकॉनॉमी. टुरिजम जर बरे भशेन केलें जाल्यार आमची गोंयची इकॉनॉमी वाडटली. टुरिजम जर आमी चुकले जाल्यार आमी गोंय समथींग लूज द प्लॉट. आधी जनता दरबाराक थोडे स्टेक होल्डर तुका येवन मेळिल्ले तेंचे इशू काडटा सदां काडटा. जाता तितले एवरी डिमांड एवरी क्वेश्चन जाल्यार हांव तांची नांवां बिवां घेता. टुरिजम बिलाचेर टुरिजम बिलाचेर म्हाका दिसता ते भशेन की टुरिजम बील स्टेक होल्डरांनी म्हाका सांगना आनी अनऑफिशियली सरकारूय सांगता की तें बील टेबल जावचें तो इश्यू येवचो ना. अशें बील हाडचे पयलीं विचार करचो आनी कितें करचें हांव आज डिमांडान सांगता. आनी एक तर मडगांवचे जे विमल शिरोडकर होमगार्ड आसा ताका तरतूद करून मदत केल्ली आसा. विरोधकांनी जायते उलोवचेनी आमी समर्थ आसा आमच्या मतदाराक पळोवपाक असो मोदी बरें आहा, व्हेरी गूड. समर्थ आसपाकूच जाय. म्हज्याय मतदारसंघात मोदी न्हिदिल्लो मोदी हें पडून मेलो आनी 4-5 फ्लॅट दिले तांकांय आदार दिवपाक आमी समर्थ आहा. सगळ्यांनी काम करूंक जाय. लोकप्रतिनिधी कित्याक ते लोकांक आदार करपाक. सो ताजेर हांव उलयना. म्हाका तें पॉलिटिसायज करपाचें ना. ती एक गरीब बायल आनी होमगार्ड म्हणून बरें काम केल्लें आहा. मडगांवचो आमदार ताका आदार करता काय पब्लीक आदार करता ताका आदार जावपाक जाय आनी तातूंत पॉलिटिसायज करून कांय फायदो ना. हांवें जे दिसा त्या दिसा रेस केल्लें फक्त इतल्याच खातीर की म्हाका हांवें खंय तरी वाचिल्लें की ताका सरकारान मदत केलें. जर ताका केलें जाल्यार आमकांय मदत करतले वो ना हो म्हाका प्रश्न जाय आशिल्लो. कित्याक हांव शेनवारा थंय सगळो हांवें दौरो केल्लो. सरकारानूय डिजास्टर मॅनेजमेंट कलेक्टर म्हजे बरोबर आयलो आनीक दे वर प्रोएक्टीव. सो सरकार थंय बरें काम करता थंय ना म्हणपाक कितें वायट आहा. बरें केलां आनी उरिल्लें जी कितें मदत आहा ती आमी करता. जे तर होम मिनिस्टर फेल टू पळय सनबर्न जावचें मिल जावचें काय ते मेगा जावचें हें सरकार आनी सनबर्नाचे भितर ओल्ड गोवा जावचें हें मातशें हाजेर मातसो विचार जावंक जाय. कित्याक ओल्ड गोवा म्हणटा तें हेरिटेज व्हॅल्यू आहा. थंय एक्सपोजिशन जावपाचें आहा ऑफ द रेलिक्स ऑफ सेंट फ्रांसीस झेवियर आमचो गोंयचो सायब म्हणटा आमी ताका. आतां तें करतना ताचेर विचार करून उलोवंक आमच्यान म्हणूंक जायना की आमी बांगड्या नाजाल्यार महालक्ष्मी कवळ्या वचून सन्मान करता. सारकें जायना तें. सो तशें म्हाका दिसता धार्मीक सेंटिमेंट्स भावना धार्मीक भावना ओल्ड गोवाक आसा आनी कोणेंय कितें ओल्ड गोवाचेर उलोवचे पयलीं विचार करून मिनी सनबर्न थॉट इज करेक्ट यू फील दॅट इज वॉट आय से. इट इज अ व्हेरी सेन्सिटीव इश्यू. Sunburn at Old Goa is like Tomorrowland at Vatican. Cannot happen. So you cannot go and say that Varanasi I will do a full moon party. It can't happen like that thing. These are religious places. One has to understand that Old Goa has got a huge religious significance, not only in the state but internationally. The exposition of the St. Francis Xavier relics are being planned there. I don't think sunburn can even be thought of there. So sunburn is nothing to do with the remains of St. Francis Xavier. It's got no religious significance whatsoever. What is the spiritual thing there?
It is only the spirit that you are in. Other than that, there is nothing that I can see Sunburn to be associated with old Goa. ओल्ड गोवाचेर उलोवचे पयलीं लोकांनी चिंतून उलोवंक जाय तो आमदार थंयचो आसत पूण ओल्ड गोवा म्हणत कित्याक इज हर्टिंग द सेंटिमेंट ऑफ अ लॉट ऑफ पीपल नॉट ओनली इन गोवा बट इवन ऑल द डिपार्टमेंट द होम डिपार्टमेंट इज very honest. They are admitting things which we didn't know. We thought that drugs was a problem which was external. Now they are telling us that it is internal. की पुलिसूच ड्रग एडिक्ट जाल्या म्हणून तातूंत आनी ड्रग एडिक्शन जर पुलिसेक लागला जाल्यार ड्रग माफिया सक्सेसफूल जाल्ली आहा आनी तो प्लॅन सारको जाला नॅर्को ट्रॅफिकींग विल नॉट स्टॉप इन गोवा.